आमी सांगनासतना कांय करनात। आज आमी पळयलां की थोडे मास्टर प्लॅन तयार करूंक सोदतात। मास्टर प्लॅन कितें तो कोणाकूच खबर ना, लोकप्रतिनिधीकूय खबर ना। ही अशी परिस्थिती गोंयांत आसा। ही परिस्थिती फातोर्डा मतदारसंघात केन्ना जावंक दिवचो ना। कोणें कितेंय व्हडलें अनाउन्समेंट करूंक, लोकांक कितेंय तें पयलीं कळूंक जाय, लोक कन्विन्स जावंक जाय की हें आमच्या भल्या खातीर आसा म्हण, जाल्यारूच हे डेव्हलपमेंट येतलें। ना जाल्यार ते फातोर्डा मतदारसंघात हांव आमदार आसा म्हणसर केन्नाच लोकांक नाका ती वस्त कसलीच येवची ना, हें हांव तुमकां उतर दितां। Clearance sale now on at Urban Concept and Interiors. Big discounts on display items, indoor and outdoor furniture. Custom designs available at our factory outlet. Visitors at Satyavati building next to Indian Overseas Bank, Gogol, Margao. Callers at 9958733688 or 9457658778. आणि खुशिया खातीर की आमी हांगासर लायटीच्या बाबतीत एक मोठे पावल मारतात। आतां जो पळयतालो हांगासर 1993 ह्या सबस्टेशनाची सुरवात असो हो पयलो बोर्ड सांगता। ताजे नंतर आमी ट्रान्सफॉर्मर वाडयत गेले। आज आमचे कडेन 4 ट्रान्सफॉर्मर आसात। ह्या सबस्टेशनाची कॅपॅसिटी 20 मेगावॅट पावर ट्रान्सफॉर्म करता। पण कितें आशिल्लें की हांगा आशिल्ले जे ट्रान्सफॉर्मर 6.3 MVA हे 2 आशिल्ले, हे खूब जुने। म्हणजे एक आशिल्लो तो 1982तलो आनी दुसरो आशिल्लो तो 1998तलो। म्हणजे एकल्यान 43 वर्सां सर्वीस केल्ली आनी एकल्यान 27 वर्सां सर्वीस केल्ली। हे 6.3 MVA ट्रान्सफॉर्मर हाजे जाग्यार आमी आतां पयलीं आशिल्ले हे हांगा दिसतात, तेजें उद्घाटन आतां जातलें, ते आमी 10 MVA केले। सो टोटल कॅपॅसिटी जी आमची आशिल्ली 28 मेगावॅट ह्या सबस्टेशनाची इन्स्टॉल कॅपॅसिटी ती आज 38 म्हणजे 38 मेगावॅट जाली। आनी सांगपाक खूश देता की पयलींचे ट्रान्सफॉर्मर हे 71% लोडेड आशिल्ले, आतां ते 50% लोडेड आसा। सो आनी 10 वर्सां खातीरची ही येवजण आसा, जेणे करून फातोर्डा वासियांक रिलायबल अवेलेबल पावर सप्लाय जातली, रिलायबल पावर जातली, एफिशियंट पावर जातली 24/7 365 days। की जे आमचे पावर जी येता सावता ती मेन येता शेळड्या आमकां दोन तरेची पावर येता। एक कर्नाटकांतल्यान येता आनी महाराष्ट्राची सप्लाय येता। महाराष्ट्राची ती फोंडेच्यान येता, कर्नाटकांतल्यान आमकां डायरेक्ट येता। ती सप्लाय आमी शेळडेच्यान सालसेत भागाक दिता। तशीच आमची कुंकळे सबस्टेशन आसा, थंयच्यानय आमी पार्ट ऑफ सालसेत भाग, काणकोण तालुका हे सगळ्या कडेन दितात। तर हांगासर आमी कुंकळेच्यान सप्लाय हाडपाक अरेंजमेंट केला। 51 कोटीचो प्रोजेक्ट, जो 26 किलोमीटर लायन अंडरग्राउंड केबल कुंकळेच्यान हांगासर घालून हांगासर सप्लाय येतली। मागीर आमकां दुसरे खंयच्याच सप्लाय अवलंबून रावपाची गरज ना। पण आतां आनी एक 18-20 तारीख पर्यंत अंडरग्राउंड केबल एक्चुअल घालपाचें तें काम चालू आसा, तें जातलें। मातशी थोडीशी लोकांक त्रास जाल्या किंवा जातले, पण 30 तारीख ह्या म्हयन्याची अथवा 15 तारीख जून पर्यंत आमी तो कार्यावळी करपाक प्रयत्नशील आसा। ताजे नंतर आनी एक आमी येवजण आंखल्या, म्हणजे फातोर्डा भागा खातीर ती हें सबस्टेशन जें आसा तें हांगासर ताचें लोकेशन जें आसा तें हांगासरलो डिमांड मीट करता। पण फातोर्डा जी एरिया आसा ती नेबरिंग ऑफ कमर्शियल सिटी ऑफ गोवा, मडगांवची कमर्शियल सिटी ती फातोर्डा म्हणटा ती तेजोच पार्ट, आनी ताजो लोड वाडत आसा। सो आमी आनी एक प्रपोजल केला, जे आमकां हांगसरल्या स्थानीक जे आमदारांनीच आनी जॉयंट मिटींग घेवन आमी जागे पळोवन सोदून काडल्या। जागो मेळपाक मुश्कील, संसड्यार आमकां जागो मेळ्ळा आनी संसड्यार आमकां 4000 स्क्वेअर मिटर जागो अलॉट करपाची प्रयत्न करून आमकां घेवन दिला आनी आज आमी तेजें आतां एस्टिमेशन चालू आसा। सो ही एक स्कीम जातली जेणे करून त्या भागाची जी डिमांड जो आसा आनी फ्युचर डिमांड जो आसा तो मेट जातलो। हांव जेन्ना पयलेंदा इलेक्शनाक निवडून आयलो
तेन्ना आमचो एक डिमांड आशिल्लो की 5th फिडर जावचो. तेन्ना अशें जाल्लें की फातोर्डा अंडरग्राउंड केबलिंग जात ना. फातोर्डाचो एक भाग मडगांवान खालो आनी तेन्नाच्या आमदाराक ताजो व्हडलो प्रॉब्लेम नाशिल्लो. आनी मडगांवान खावपी आमदारूय तेन्ना मुखेलमंत्री आशिल्लो. सो ताजें तें पचलें आसतलें. आनीक आमकां एक फिडर ना हो आमचो डिमांड आशिल्लो. हें केन्ना 2012 खबर. 2012 ते 17 मेरेन हांवें एसेंब्लीन म्हणजे दरेक एसेंब्ली सेशनाक ती बॉब मारीत रावलो. आनी 17 हांव जेन्ना मंत्री जालो तेन्ना तोय फिडर जालो. सो हाजो अर्थ म्हणल्यार आमी तशें 100% अंडरग्राउंड केबलिंगान भितर आयले. हाजो अर्थ असो न्ही की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान हें आमी केलें म्हणून टॅरीफ वाडोवची. ही टॅरीफूय जी वाड जाल्या ताजी ओपोज करपाक एकूच पक्ष थंय वचून जॉयंट इलेक्ट्रिसिटी रेग्युलेटरी कमिशनाचे फुडें सरकाराचो विरोध करपी म्हणून तो आमचोच पक्ष आसलो आनी खंयचोच पक्ष नाशिल्लो. दुसऱ्यांनी हें एप्लिकेशनां धाडलें पूण थंय रावन ओपोज करप जे कंज्युमराचे हिता खातीर करप आनी हें आमची ड्युटी जाता आमी ओपोजिशनान आसतना हें आमी केल्लें. आज आमचे फातोर्डाचे म्युनिसिपालिटीचे इलेक्शन आनीक एसेंब्लीचे इलेक्शनाक आमी एक स्लोगन घेतिल्लो फ्युचर रेडी फातोर्डा की फातोर्डा फ्युचर रेडी जावपा खातीर तुमी आमकां मत मारा. आज खंयचेच इलेक्शन तेकूंक ना पूण फ्युचर रेडी म्हणटा तें करपा खातीर बाब राजू सावंतान सांगला ते भशेन हें आज जें कितें आमी केलां तें 10 वर्सां खातीर फुडें आमची म्हणजे तयारी आमची वी आर फ्युचर रेडी फॉर द नेक्स्ट 10 years. सो वी हॅव टू बी फ्युचर रेडी एंड टू बी फ्युचर रेडी यू हॅव टू हॅव गुड इन्फ्रास्ट्रक्चर. इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड जायत रावंक जाय आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड जातना लोकांक सवलत मेळूंक जाय. इतली सवलत मेळूंक जाय की कंप्लेन पसून जर करतले जाल्यार एक प्रॉपर फेसिलिटी आसपाक जाय कंप्लेन दिवपाची. ताजे खातीर आमी स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटा कडच्यान जमीन घेतिल्ली आहा नाजाल्यार लोक हांगा भितर येवन तांकां त्रास जाता. सो कंप्लेन पसून कंप्लेन आसची न्ही. हांव अशें म्हणना की कंप्लेन आसच्यो म्हणून पूण कंप्लेन जर आसल्यो जाल्यार ह्यो कंप्लेन एड्रेस करपा खातीर ताका एक रिस्पेक्टेबल ग्रीवन्स रिड्रेसल मेकॅनिजम आसपाची गरज आहा आनी तें करपाक आमी तांकां सेपरेट अलॉटमेंट जमनीचोय केल्लो आसा. आतां तो बेगीन जावचो हें म्हजोय डिमांड आहा. आनी हें सबस्टेशन आमी नवें बांदतले. तांणी सांगलां आतां की म्युनिसिपालिटी कडच्यान आमी 4000 स्क्वेअर मिटर जमीन घेतिल्ली आहा. फातोर्डाचे परिसरान डेव्हलपमेंट जावपाक जाय, इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड जावपाक जाय. आमकां देखून राय आसा, कुडतोरी आसा, थंय बी इलेक्ट्रिसिटी बरी तांकां मेळूंक जाय. आनी ताजे खातीर थंय सबस्टेशन जावप गरजेचें आहा. आनी ताजे खातीर पयशेय चड जाय आनी जमिनूय जाय. आमी जॉयंटली हांव आनीक कुडतोरीच्या आमदारान जमीन थंय सोदपाक खूब ट्राय केली. ताणें जमनी दाखयल्यो पूण त्यो जमनी ते ओनराच्यो नाशिल्ल्यो. ती इगर्जेची जमीन आशिल्ली. इगर्जेची जमीन त्या कारणां खातीर मेळनाशिल्ली. सो फायनली आमी म्युनिसिपालिटीचीच जमीन ही घेतल्या आनी ती आमकां अलॉट जाल्ली आसा. सो आतां स्टेशनाचें फावंडेशन आमी मिड जून मेरेन करूंक सोदतात. हो आमचो प्लॅन आहा. आनीक बाब राजू सामंतान म्हणलें की कमर्शियल कॅपिटल ऑफ द स्टेट ताजे आमी शेजारा आसा आनी देरफॉर वी आर पार्ट ऑफ इट म्हणून. आज कमर्शियल कॅपिटल ओल्ड मडगांव जाल्लें आहा आनी आमी न्यू मडगांव जाल्लें आहा. हें आमी म्हणना ते थंयचेच कमर्शियल कॅपिटलान ते लोक उलोवंक लागिल्ले आहा आनी हें सगळ्यांक खबर आहा. सो ताजे खातीर आमी आतां वी हॅव टू बी स्ट्रॉंग एंड वी हॅव टू बी सेल्फ सफिशियंट. सगळ्या हातून म्हणजे उदक असलें, इलेक्ट्रिसिटी, नाजाल्यार गार्बेज कलेक्शन, सिवरेज, हे 4 बेजीक एमेनिटीज आहात आनी ह्यो आमी सगळ्यांक बरे भशेन दिवंक जाय. आमी सांगनासतना कांय करनात. आज आमी पळयलां की थोडे मास्टर प्लॅन तयार करूंक सोदतात. मास्टर प्लॅन कितें तो कोणाकूच खबर ना, लोकप्रतिनिधीकूय खबर ना. ही अशी परिस्थिती गोंयांत आसा. ही परिस्थिती फातोर्डा मतदारसंघान केन्ना जावंक दिवचो ना. कोणें कितेंय व्हडलें अनाउन्समेंट करूंक, लोकांक कितेंय तें पयलीं कळूंक जाय. लोक कन्विन्स जावंक जाय की हें आमच्या भल्या खातीर आसा म्हणून, जाल्यारूच
हे डेव्हलपमेंट येतलें, नाजाल्यार ते फातोर्डा मतदारसंघात हांव आमदार आसा म्हणसर केन्नाच लोकांक नाका ती वस्त कसलीच येवची ना हें हांव तुमकां उतर दितां. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.